स्वर्गीयात ब्लेसिंग टाइम मोगाच्या भावा आणि भयणीनो, नोव्हेंबराची 25 तारीख मंगळार 2020 आणि 5 दिसपट्ट्या मिसाचे वाचप आणि कीर्तन. आज आम्ही अलेक्सांड्रियाची सा कॅथरीन हांचे स्मरण करता. पहिले वचप दानियल प्रवचीच्या पुस्तकांतले अध्याय 2 ओळ 30 आणि 1 तावन. दानियल नेबुकदनेझराक म्हणालो, तुवें एक दर्शन देखलें. एक अद्भुत मूर्ती तुवें पळयली. ती व्हड आनी एकदम परजळीत असली. ती तुजे मुखार उबी असली आणि ती पळोवन भिरांकूळ दिसतली. या मूर्तेची तकली आपूट भंगाराची, हरदे आनी बवळे रुपयाचे, पोट आनी पेंकाड पितळचे, तिची जंगलां लोंकडाची, तिचे पांय अर्दे लोंकडाचे आनी अर्दे मातयेचे. तू पळयत आसलोय तेन्ना कोणाचोच हात लागनासतना एक फातर कोसलोन येवन त्या मूर्तेचेर पडलो आनी ताणें लोंकडाचे आनी मातयेचे पांय पडून तांचो चुरो केलो. उपरांत लोंकाड, माती, पितळ आनी भंगार हांचो सगळ्यांचो गिमच्या मळपाकळ्या वयल्या फॉला भाशेन चुर्यान चूर जालो. वाऱ्यान तांकां उबोवन व्हेलो आनी तांची कुणाच सयत उरली ना. पूण मूर्ती पडलेलो फातर एक व्हड पर्वत जालो आनी ताणें सगळी पृथ्वी भरली. हे सपान आतां आमी रायाक तसो अर्थ सांगता. तुका राया, रायांच्या राया, सर्गींच्या देवान राजवटकी, पदवी, बोळ आनी महिमा दिल्यान. मनशाक रानवट मनजातींक अंतराळा वयल्या सुकण्यांक खंयसरी ती वस्ती करूंक तुज्या हातान दिल्यान आनी तुका तांचो सगळ्यांचो अधिपती केला. तू ती भंगाराची तकली. तुज्या उपरांत दुसरें एक राज उब जातलें, पूण तुज्या राजवटींतलें व्हड न्हय. आनी उपरांत तिसरें एक पितळचें आनी ते आख्ख्या संवसारार राजवट चलयतलें. त्या उपरांत एक चवथें राज उब जातलें, लोंकडातींतलें घट. जशें लोंकाड सगळें फोडून ताचो चुरो करता, तशें ते राज पयलीं राजा फोडून तांचो चुरो करतले. अर्दे मातयेचे आनी अर्दे लोंकडाचे पांय आनी आंगठे तुवें पळयले. असो अर्थ हो राज फांटलेले राज जातले, पूण ताका लोंकडाची घटसाण आजून आसतली. देखून लोंकाड आनी माती मिसळ जाल्ली तुवें पळयल्याय. पांयाचे आंगठे अर्दे लोंकडाचे आनी अर्दे मातयेचे म्हणटाच राज अर्दें घट आनी अर्दें अस्कल जातलें. तुवें लोंकाड आनी माती मिसळ जाल्ली पळयल्याय. असो अर्थ हो, ही दोनूय राजा लग्न संबंधान मिसळ जातली. पूण जशें लोंकाड आनी माती सांदूंक जायना, तशें ती राजा एकवटलेली जावन उरची नात. त्या रायांच्या काळार सर्गींचो देव केदींच नाश जावचे ना. तसलें एक राज स्थापीत करतलो आनी हे राज दुसऱ्या पर्जेच्या अधीन जावचे ना. हे राज आदल्या सगळ्या राजांचो चुरो करून तांचो अंत करतले आनी ते सदांच काळ तगतले. जशें कोणाचोच हात लागनासतना दोंगरा वयलो कोसळलेल्या फातरान लोंकडाची, मातयेची, भंगाराची आनी रुपयाची फूट केली म्हूण तुवें पळयले, तशें हें घडतलें वर्त्या देवान घडचें आसा त्या रायाक दाखयलां. सपान खरें आनी तसो अर्थ होच. देवाचे उतार हें देवाचे व्हड उपकार. श्लोक. ताका महिमा दिया आनी वाखाणा ससनाच्या ससनाक. सर्वेस्पराच्या रचनानो, तुमी सर्वेस्पराक वाखाणा. ताका महिमा दिया आनी वाखाणा ससनाच्या ससनाक. सर्वेस्पराच्या दूतानो, तुमी सर्वेस्पराक वाखाणा. ताका महिमा दिया आनी वाखाणा ससनाच्या ससनाक. श्लोक. ताका महिमा दिया आनी वाखाणा ससनाच्या ससनाक. तुमी आकाशानो सर्वेस्पराक वाखाणा. ताका महिमा दिया आनी वाखाणा ससनाच्या ससनाक. मळबा वयल्या उदकानो सर्वेस्पराक वाखाणा. ताका महिमा दिया आनी वाखाणा ससनाच्या ससनाक. ताका महिमा दिया आनी वाखाणा ससनाच्या ससनाक. सर्वेस्पराच्या पदव्यानो सर्वेस्पराक वाखाणा. ताका महिमा दिया आनी वाखाणा ससनाच्या ससनाक. श्लोक. ताका महिमा दिया आनी वाखाणा ससनाच्या ससनाक. उद्गार. हालेलुया, हालेलुया. मरा पर्यंत विश्वास राव म्हणटासो मी, आनी हांव तुका जैताचो मुकुट दितलो. हालेलुया. सान लुका प्रमाणे जेजू क्रिस्ताची शुभ वार्ता अध्याय 20 आनी 1 ओळ 5 तावन. तेदवा लोका जम्या मदले थोडे जण देवाळा विशयान उलोवन ते सोबीत फातरांनी आनी दान आयिल्ल्या वस्तूंनी सुरंगार आयला म्हणटले. तवळ जेजून तांकां सांगलें, तुमी देखतात त्या बांदपाचो फातर सयत उरचो ना. तसले दीस येतले, सक्कडी कोसलावन घालतले. तवळ तांणी ताचे लागीं विचारलें, मेस्त्री, ह्यो संगती केदाळा घडटल्यो? त्यो घडचो वेळ लागीं पावला म्हूण गुर्त कसलो? तवळ जेजू तांकां सांगा लागलो, कोणेय तुमकां फासायनाशे सत्राय करा. साबार जण म्हज्या नांवी येतले आनी हांवूच तो आनी नामी येल्लो वेळ लागीं पावला म्हणटले.
पूण तुमी तांच्या फाटल्यान वचनाकात, झुजा आनी खटकाये विशयान खबर ऐकून आकांतून पडनाकात. ह्यो संगती गडजीस पूण अंत तक्षण येवचो ना. उपरांत तो म्हणालो, राष्ट्रांचेर आनी राजाचेर झुजाक देंवतले. थंय हांगा भिरांकूळ भूंयकांपण्यो जातल्यो, दुकोळ आनी मारीची पिडा पडटली, आनी आकाशार भिरांकूळ दृश्यां आनी विचित्रकुणां दिश्टीक पडटल्यो. देवाचे उतार हे. वखणी तुका क्रिस्ता.